मंगळार 17 जून 2025 मुखेल वड तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात नियाळाक आदार। एका मनशाक सदांच ताचो शेजारी एक व्हडलो दुस्मान आसलो आनी ह्या शेजाऱ्याक लागीं रावूंक ह्या मनशाक खूब अवघड जाता। आयज असलीच दुस्मानकाय दिश्टी पडटा, जावं तो देश गांव आदी। पयस रावतल्याक आमी लागीं घेता, पण आमच्या शेजाऱ्याची दर एक ल्हानशी कोरणी लेगून आमकां तिडयता, राग हाडटा। अशें घडटा तेन्ना आमी तांची अस्कोताय वळखून घेवंक जाय। कित्याक तो अशें करता काय? आमच्या बरेपणाची सावळी तांचेर घालूंक तोजवीत करूंक जाय। जेजू म्हणटा, तुज्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुका पिडापीड दितोल्या पासत मागात। अशें केल्यार आमी सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यो। देव बाप कसलोच वेगळोचार करिना, पूण सगळ्यांक एक सारकी लेखता। कोणाचोच इबाड जाल्लो देवाक नाका आनी तांचो आत्मो साल्वार करूंक, तांकां बऱ्या मार्गार हाडूंक जेजू आयज आमकां उलो करता। कोणेच आमकां वायट केल्यार आमचे मनीस सोय मोडल्यार विंगास घेवपाचें। देव आमकां बरें करूंक आपयता। अशें करून आमी आमकां सर्गीच्या राजांत तेवे एकठांय करता आनी बापाक लागीं येता। तर आमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागुया आनी दुस्मानाचो मोग करूंक वावरुया। म्हजो ताराव म्हाका पिडापीड दितोल्या पासत मागून तांचें मन बदलूंक वावुरतली।